कोण फोड तरी ते सरप भितो घरा हांवें म्हज्या हातीन मारले 4 सरप 2 मारले आनी 2 भितो आमगे कुजना देर आहा ते सायडीक ते आतां बंद केलो आमी त्या देराक अशें करून मेलो आहले झाड लायला ते मोठे आरशान झाड लायले ते हारोवन ती 4 जण तेका हारोवन आहले 2 जाण मेलोले आनी 2 जाण कित्याक मारले आमी मारले ते कोणा सांगले कोणे हांव थिंग बांदी आनी देखून गेलें तेका हें मागपाक गुन्या बोगूस मागपाक तो थिंग हें मागणी कितें करता ताणें सांगलें ते तुमगे बेश्टे तुक्कीन येयलें ना त्या लायन दिलें रेल्वे काम चलता जाल्यार म्हाका म्हणून तेणी लायन दिलें ते सरप 4 सरप घरा मुगे व्हडली चेडूं तेर्स करून सांगता तो मुंगडाराचे येयले दोनी फाटी मुंगडाराचे मेळ्ळे आमकां मुंगडाराचे आमगे चुकीन येयला जाल्यार तुमकां घास मारता म्हणून सांगलें तेणी सांगलां तेंचो देवूळ आहा हिंगा हांवें थिंग हिंगा पळय हांव सांगो सोता हांव वेलसांवचें वेलसांव मोडो म्हाजें नांव जॉनिता आगियर आनी हांव सांगोंक वता आमकां जायते त्रास जाताय घराक सारके भितर येयलाय आमचे आयज एक फुटी हिंग मार जाल्यार हालीं येवन दुसरी कोण मारताय आनी एक आमचो भाटी आहा सोऱ्याची ती मोडून काडली तिणी आनी एक टॉयलेट आमचो भायल्यान एक टॉयलेट आहा तो मोडून काडला आनी हांव लोकां कोण मागता म्हाका सपोर्ट करपाक आनी तें केलें तें बरें आहा हेचो आमचे देरवडे देवूळ आहा सगलो लोक जाणा तें देवूळ तें मोडूं येयलाय तांकां हांवें सांगलें तुमकां तो देरवडकार दवरपा ना उबारून जमनी मातलो म्हणून ताका लागून ते भिवना ओगी आहाय इतलें हांव सांगूंक वता जेसीबी चलता एक येलो आणि एक ब्लू पयले सुवातेर कॅप्टनान देव बरें कर म्हणटा आनी सॉरी म्हणटा आमचे पासत तेजेर हें येयलां सगलें आमी ताका फोन मारलो आनी आमचे उल्या येयलो तो 25 मिनटां भितर पावलो तो हिंगा आनी हांव नवें कित्याक वाट मारताय पळय ते विराटान रेल्वे आपणा हें कॉम्प्रोमायज केल्या आनी कितें केल्या म्हणून तो कितें करून कॉम्प्रोमायज करतलो आमी हिंगा आहाय न्हू आनी दुसरी म्हळ्यार सारकें आमचे भितर येयलाय ते जंय आमचे हिंग रूम आहा त्या सोऱ्याचे ते मोडटाय ते भाटी ते मोडून जाय म्हणटाय आनी आयज हिंग फुटी जाल्यार हालीं हिंग फुटी मारताय आनी रातचे आमकां चड त्रास जाताय घोव म्हाजो आंतोनार आहा आतां ताका स्टोक येयलो आहा जाले ताका 6 म्हयने चड आमकां त्रास जाताय सारके रातचे न्हीद पडना बरें देव बरें